memorial. should also look at your Goa Nursing College where the infrastructure is crumbling. There are a lot of issues. There are is no not lot of water issues. I have passing. already put up the note to the finance department and they have to give me the money to upgrade it. And we are happy if GSIDC takes it over and does it. And that nursing college was a passionate project of my father, Mr. Pratap Singh Rane. आज जो मनीस कदमा महामंडळपासून सगळ्या गोष्टी कला अकॅडमीपासून गोवा युनिव्हर्सिटीपासून वेर्नाचो इंडस्ट्रियल इस्टेटपासून तूं नांव घे ACGL पासून एक एक गोश्ट तेजे स्टॅम्प थंय आहा. आयज त्या तरेच्या मनशाचो हांव चलो. हांवें ल्हानपणा पासून हें सगळें पळयल्लें आसा. हांव प्रत्येक गांवांत वयता जेन्ना सत्तरीन हांव कनेक्ट करूं शकता. पेडणे वयतालो जेन्ना संगीता परब आनी हें सगळें आशिल्लें थंय तेन्ना तेजो मिस्टर परब रावल्लो. म्हाजे वडील वचून थंय प्रत्यक्ष तेंचें कार्य थंय जातालें. काणकोण वयतालो. आयज थंय वचून तेजो प्रचार वेगळे तरेन जातालो. म्हणजे हांवें ल्हानपणाच्यान हे सगळे गोश्टी पळयल्ले आसा. आयज एक नरेटीव चलता म्हणून तोच नरेटीव फुडें चलचो ना. ते नरेटीव बदलपाक बी क्षमता आसपाक जाय. आनी म्हाका खात्री आहा की भारतीय जनता पार्टी जें कितें ओवरऑल प्रधानमंत्री देशाचे जे नरेंद्र मोदी जी आसा, जे एक विश्वगुरू आमचे जे आसा, हेंची नरेटीव घेवन आमी ज्या तरेन तेंचे मनान जे कितें विचार आहा ते आमी जर घरोघरी आमी सक्सेसफुली इम्प्लिमेंट केले. जसे स्टेट केअर्सचो हांवें विशय मांडलो. आयज तेंच्या माध्यमांतल्यान आमकां कॅन्सराचें हॉस्पिटल बांदपाक संदी गावली. ते बी इलेक्शना पयलीं आमी कमिशन करतले वीथ टाटा मेमोरियल. आनी हे सगळे गोश्टी करपाक यू मस्ट हॅव द कॅपॅसिटी एंड टेनॅसिटी टू कंप्लीट इट. अँड वी हॅव गॉट अ गुड एडवायझर. आय एम शुअर शील डू अ गुड जॉब. तुम्ही पळयतात GNH.